केंद्रांत सत्तेचेर आशिल्ल्या नरेंद्र मोदीच्या सरकाराक 100 दीस पुराय जाल्यात. केंद्रांतल्या मोदी सरकारान फाटल्या 100 दिसांनी घेतिल्ल्या निर्णयांक गोंयचो आदलो भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री आमदार सुदिन ढवळीकारान अभिनंदन केलां. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे अंडर 100 दीस पूर्ण केल्या आनी हे 100 दीस पूर्ण करतना तांणी काही बऱ्यो गोश्टी केल्यो, त्या खातीर मगो पक्षा तर्फे ताचें आमी अभिनंदन करता, ताच्या कॅबिनेटाचें अभिनंदन करता. आनी तातूंत 370 सेक्शन विड्रॉल इन काश्मीर आनी काश्मीर आनी पाक व्याप्त काश्मीर हाजे फुडें मुक्त करपाक ताणें हातभार हातांत घेवचें अशें म्हाका दिसता. आनी लोकांचें तशें इंटेन्शनूय थंय आसा, लोकांक जावपाक जाय. दुसरी गोश्ट, इजरो चंद्रयान 2 हे जरी तातूंत जो सक्सेस मेळपाक जाय तरी जरी मेळना, पूण भारताचें नांव संबंद जगाच्या नकाशाचेर पाविल्लें आसा आनी परत त्या खातीरूच ताजें अभिनंदन. तिसरी गोश्ट तांणी केली ही ट्रिपल तलाक, जाचे पसून आमच्या मुस्लीम भयणीक त्रास जातालो आनी हो त्रास तांचो काडून उडोवपा खातीर जें बील फाटल्या हातूंत पेंडींग आशिल्लें तें बील परत कॅबिनेटाक घेवन त्या नंतर लोकसभेत पास केलें, राज्यसभेत पास केलें आनी राज्यसभेत पास जाले नंतर लोकसभेत मांडून तें बील पास करून दिलें. सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट is amendment of act, जो ट्रान्सपोर्ट मोटर व्हेकल एक्ट आसा, हो एक्ट फाटल्या गव्हर्मेंटान मुखार केल्लो.